मे म्हयनो तापला रे सारको, कसली गरमी जाता. आतां मातसो पावस पडटा 2 दीस, पण कसली गरमी रे सामकी. म्हणजे कोणें मातशें कितें म्हटलें काय सट्ट जावपाचें सामकें. सामको घाम, गरमी, सुकलेलो ताळो आनी अरे तकली आवट, शॉर्ट सर्कीट जावपाचेंच म्हणजे जावपाचें. आनी तितून जर जवानी का जोश जर उसळटा आनी ही मे म्हयन्याची गरमी जाल्यार आनीक कितें जावपाचें. अशेंच आमचो लाडको तडफदार सळसळट्या रक्ताचो युवा नेता गोविंद गावडे एक दीस आमचे चाळवलो मरे ह्या मे म्हयन्याच्या गरमीन. Just imagine. मंत्री येता अभय ह्या दिसांनी अशी थंड एसी गाडयेन भोंवपाक मेळत जाल्यार वा वा, म्हाकाय आमदार जावशें दिसता आतां. गोविंद बाब, गोविंद बाब, तुमकां आयकोन आनंद जातलो की जस्ट इमॅजीन परत सुरू जाला. अरे तुम्ही मला नाका जाल्लें करता मरे तें. आमी नाका जाल्लें करता? अरे हांव सरळ प्रश्न विचारता तेका तुमी कितें कित्याचें कितें आन्सरां दिता, मागीर हांवें कितें करपाचें? आनी कितें आहा सांगात. सांगपाचें कितें, कन्नडिगा महासंघ आहा पळय ते पयलीं कितें म्हणपाक लागले, आमी पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचे ना. रोखडेच 5 मिनटान कन्नडिगा महासंघ म्हणटा की आमी पंचायत इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले, पण एज अ गोंयकार. कितें घेवन उलयता आसतले ते. ते हांव न्हू गो, पण आयज तूं बहुतेक चाळवल्ल्या अवस्थेन सारको म्हणजे असो. तुजी चूक ना रे गोविंद, ही मे म्हयन्याची गरमीच तसली पाड पडलेली, कोणाचें सट्ट जावपाचें, चाळवपाचें. जालें मरे काबार, विशय सोंपलो. गोविंद तूं मातसो तापला, म्हणजे वतान तकली तापल्या तुजी. आमी एक काम करया, आमी मागीर मेळोया, तूं थंड जा बरें, एसी रुमान बीन मेळोया, मागीर उलोवया, मागीर येता परत मेळटा तुका हांव. आं गूड, मातसो थंड जाला, मातसो शांत जालो आतां. आनी कितें विचारपा आसा तुमकां? सांगलें मरे तुका मागीर मेळोया म्हणून, मागीर उलोवया मरे आमी एसी रुमान, बरें थंड जा मातसो. आनीक आतां हांव पयलीं मातसो सीएमाच्या कॅबिनेटा वचून येता रोखडो. Just imagine. CM, भुरग्यांची इश्कोलां स्टार्ट जावपाची तारीख कितें? ती मागीर ठरतली जाल्यार. स्कूल रिओपनिंग ऑन 6 जून. क्या एज्युकेशन मिनिस्टर बनेगा रे तू? आनी हे मॉन्सून केन्ना स्टार्ट? पावसाळो मॉन्सून केन्ना स्टार्ट जाता? 11 जुलयच्यान. 11 जुलयच्यान मॉन्सून स्टार्ट जाता. 11 जुलयच्यान अळम्यांचो सिजन स्टार्ट जातलो. Thank you. जालें रे इतलें? चलो आज आज के कैबिनेट डिसीजन में खास करके हमने समनिंग ऑफ the assembly जो 11th of जुलाई से हो गया है, that is the first thing. Approval 52 post approved for the आमचो सीएम म्हणून सामकें सॉलीड, हिंदी जावं कोंकणी जावं बंडलां मारपाक भाशेचें बंधन लागना सीएमाक. फाटल्या मिनिस्टराची कर्मां हांव भोगता, कर्से भरपूर पीडब्ल्यूडी म्हाज्या माथ्यार मारल्या, पण कितें सांग सीएम आमची पिल्ला पावरफूल. पांय धरपाचे आसले सीएमाचे हांव पांया पडटा, पेपर काडपाच्या निमतान हांव पांया पडटा सीएमाक. हें पळय तुका हांवें आयुश्यमान भव म्हटलां. Just imagine. Govind बाब आमी परत मेळटात, we are meeting again. Govind बाब, हे RTO post filling of 2011 will boomerang. Ah it is not done by Govind Gawde or doctor Pramodji Sawant. खबर आहा रे, तुमी करूंक ना तें, सुदीन ढवळीकरान केल्लें तें 2011. गोविंद, सुदीन ढवळीकराक परत मंत्री केलो आनी म्हत्वाचें खातें दिलें, तें पळोवन तुका अशें सामकें सट्ट जावंक ना, तिडक मारूंक ना? डेफिनेटली. सुदिनाक सुखान जगपाक दिवपा ना रे कॅबिनेटान. तमीळ, तेलुगू, कन्नड ही पिक्चरां पळयता पळय तेन्ना कितें येवजता? कितें उलयता ते? अरे त्या खातीर सकयल सबटायटल्स येता मरे, ती वाचपाक जाय न्हू. इनफ is enough यार. रागार जावं नाका रे, बेश्ट काय टायमपास करूंक जाय न्हू कितें तरी. आनी आनी काय ना, असोच येयल्लो, तुजो मूड बरो आहा सद्या, तूं म्हटल्यार हांव कल्टी मारता, सांगात तुमी तापत जाल्यार. हें परिसर अभ्यास हो विशय आसा न्ही. सगळें खबर आसता तुका.